गाडी घेवन खावपाक गेल्ले आनी योगायोगान ते मुस्लीम वाडावयली एक ते हे आहले, आपली फॅमिली आहली ती ती सगळी गाडयेन बसलेली, गाडयेन बसलेली आनी तेजो मिस्टर आसलो तो भायर सरलेलो. तितक्या येवन खाता खाता इतक्यान झाड तें अशें आडवें जालें. तितक्यान तो ऑमलेटवाल्यान पळयलें झाड पडटा तें, झाड पडटा तें पळयलें आनी झाड फूल आडवें जालें. आडवें जाल्या उपरांत ते गाडयेचेर पडलें, गाडयेचेर पडलें आनी इतकें देवीचें हें घेवपाचें आसा तें की ती 2 का 4 वरां सारकी गाडयेन उरली ती, पूण तिका खंयच काय एक खरंच पडोंक ना, तिका कसलेच इजा जावंक ना तिका. ते झाडाचो खूब उगडास येता आमकां की येवन झाडाच्या पोंदा आमी एक सुशेगाद बसताले हांगा. आतां कितें जालां, झाड येना म्हणटकूच आमी एक तिजे झाडाचे उगडास म्हणून आमी एक आतां लक्ष्मीची देवीची स्थापना केली हांगा. जो इन्सिडंट गेल्या वर्सा घडलो आनी भितून सगळ्या लोकांनी जो सहकार्य दाखयलें, जे एकता दाखयली आनी त्या आधाराचेर आमी हें ऑपरेशन यशस्वी करूं शकले. जे भुरगे एक भितून ट्रॅप जाल्लें आनी अशक्य अशी गोश्ट ही शक्य जावपाक देवान जे आमकां आशिर्वाद दिले, जे देवान आमकां सहकार्य केलें, त्या संदर्भान आयज देवाचे उपकारी आहा आमी. त्या जीव वाचप हें एकदम अशें अशक्य आसलें. इतलें बलाढ्य अशें झाड आमी कितल्यो मशिनरी ज्या ज्या लोकांनी थंयसर मशिनरी दिल्यो. पार आमकां रातची तेन्ना रातची 2 जाली, हांव 10 आयिल्लो, रातची 2 जाली. म्हज्या पयलीं आमदारय आशिल्ले, तेय तुमकां सांगतले आपले म्हणजे तांच्यांनी कशें हें केल्लें. पूण एकूच खूब बरें दिसलें की सगळ्या लोकांची साथ आसली म्हणून आमी त्या दिसा सगळे जाण सक्सेसफूल जाल्ले. तुका खरेंच खूब भयानक आसलें कित्याक जर कितेंय जर दुर्घटना जाल्ली जाल्यार आमच्या ते मनाक कायमचें रवतलें आसलें. आमकां खबर ना हे खुर्चेचेर आमी कायमचे आसतले, पूण ती दुर्घटना कायमची रवतली आसली की आमी तेन्ना जेन्ना लीड करताले त्या मतदारसंघाचे आमदार आसले, आमच्या देखरेखी ती अशी एक वायट घटना जाली. पण ती सगळी सक्सेसफूल जाल्या म्हणून सगळ्यांचे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स सगळ्या लोकांचे हांव मना पासून धन्यवाद करता. ताच्याच नंतर ह्या हांगा ही देवळी जाल्ली आसा. झाड बेनियन ट्री कोलॅप्स जाल्लें लास्ट ऑगस्टान पडलेलें, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, गोंयभर हें सगळ्यांक कळिल्लें आसा. मेन इन्सिडंट म्हटल्यार सांजचे एक 7:45 म्हटल्यार तें झाड डायरेक्ट आमचें कोलॅप्स जालें आनी पोंदा तेजी एक WagonR car, Swift Maruti car आसली, सॉरी मारुती कार, आनी ते एक बायल भितर ट्रॅप जाली मुस्लीम वाड्या वयली हांगासर. सो तिका रेस्क्यू करपाक आमकां भरपूर टायम गेलो. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आमचे दोनूय आमदार बिचोली मागीर थंय प्रेजेंट आसले, डेप्युटी कलेक्टर, कलेक्टर, सगळे गव्हर्मेंट ऑफिशियल सगळे आसले. पूण ते एक झाडाचो मेन स्टना पोंदात ती गाडी पडल्या कारणान ती बायल सामकी भितर स्टक जाल्ली. सो तिका काडपाक आमकां व्हेरी डिफिकल्ट गेलें. सो एक रेस्क्यू ऑपरेशन एक 4-5 वरां चल्लें. सकाळीं 2:45 म्हटल्यार ते कंप्लीट झाड कट करून तिका क्रेनीन लिफ्ट करून गाडी कट करून हायड्रोलीक टूल्स यूज करून आमचे कडेन आहा ते तिका आमी सेफली भायर काडली. ऑलमोस्ट 4 ते 5 वरां भितर ते रेस्क्यू ऑपरेशन आमचें सक्सेसफूल जालें.